तुमकां कितें आसा तें तुमकां मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता, तुमकां कितें सांगपाचें आसा तेंय हांव तुमकां. प्लीज मात खुबशे एलिगेशनां जाल्या तुजेर. पळय कशें आसा, एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता, वयता, फाटीं येता, फुडें वयता, खुबशे ते चालूच आसता. पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आतां, कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन, कित्याक तें सारकें आसचिना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना. कितेंय आसा, आमचें कितें म्हाजें कितें आसा, तेंचेय पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन कितें आसा हेज पर द कॉन्स्टिट्यूशन, हेज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो. मडगांव मिटींग घेऊन तुम्ही डिसायड केले की पार्टी तू टेक ओव्हर करूंक शकता म्हणून तेका खंय तरी दुखलें म्हणटालो. पळय कशें आसा, पार्टी कोण टेक ओवर करूंक शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता. आयज कोणूय पार्टी टेक ओवर करतलो, पार्टी टेक ओवर करची ना हें सांगपाक शकना, कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता, ऑफिस बेरर कोण जाता, नाल्यार इलेक्शन जावन ते जावचे. आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंचे कोणाचें इलेक्शन जालां काय ते नॉमिनेटेड आसा, ते सिलेक्टेड आसा, वॉट एवर ते तुमी विचारचें. बाकीच्या पार्टीच्या गावार घालिना, तुमच्या पार्टीच्या सगळं सोशल मिडियावर गावार पडला. पळय कशें आसा, तेकाच लागून हांव कितें म्हणटा की इंटरनल जे आमचे डेमोक्रेसी आसा तेज्या बाबतींत हांव वचोन आमच्या पार्टी ऑफिसान वचोन जे प्रश्न आसा ते प्रश्न घेतलो, आयकतलो, तेंचेय कितें आसा तेंय आयकतलो आनी तेज्या बाबतींत मागीर तुमकां पळय मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष, हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दूख खूब जाता. तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. अशें कांय ना, वयर सकयल खूब कितें कितें जातलें, पण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टेच तुमकां ते गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना, कित्याक बेश्टेच ते गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालतले. राजीनामो दिलो पळय तेन्ना तेजेर उलयलो तूं. तू इतले दीस खूंय आशिल्लो, पळय, इतले दीस ते आतां दोन 3 प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेणी, तुका आपयलो तेणी, नोटीस धाडले, तुवें एकूय रिप्लाय करुना, तेणी रातचो देखून तुका येता म्हटलो, टायम सांग म्हटलो, तुवें अजुनूय कांय रिस्पॉन्ड करूं. आयज तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना तुजी सगळी हेजी असेंब्लीचें कितें चवलें, तूं हें जो मुद्द्याचेरूय कांय सांगना. सो इतले दीस तूं खंय आशिल्लो? पळय हांवें तुमकां पयलूच स्टार्टिंगूच क्लियर केलें, तुवें मातशें आयकूंक दिसता. आयकलां. मेडिकल रिजन जेन्ना 39A प्रोटेस्ट जालो, म्हाजो हेल्थ ग्राउंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो. त्या टायमारच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता, तेका लागून हांव मातसो आउटस्टेशन आसलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें. सो अशें न्हू की बाबा, आनी हांवें तेंकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसचिना म्हणून, तेंय तेंकां इन्फॉर्म केल्लें. तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयल्ले तेन्ना हांवें तेंकां इन्फॉर्म केल्लें. मनोजा मदीं आनी विरेशा मदीं उजो पेटलो खंय? पळय तुमकां हांव हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना. ते कितें आसा ते ऑफिसान वयता, ऑफिसान कितें आसा तें आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता. आतां तुवें सांगलें तो काळजान आसा आपल्याचो लिडर म्हणून, तुका खबर आसा तेणें रिजायन केलें ते? हय डेफिनेटली. आतां तुका कितें दिसता तेणें सिधा फुडें मीठ खाल्लें? पळय आतां हांव तुमकां कांय सांगपाक शकना प्लीज, कित्याक हांव तेजेर कमेंट करपाक शकना. कित्याक जेन्ना हांव ऑफिसान वयतकूच म्हाका तेजेर सारके कमेंट्स हांव दिवपाक शकतलो, नाल्यार तुमकां बेश्टेच हांव वयले वयर कमेंट दिवपाक शकची ना. मिनिट ऑफ द मिटींग मागलेले खंय आनी ते दिवना म्हणून तूं ऑफिसान वचनासलो म्हणून? पळय कशें आसा, आमी मातशें कितें आसा कितें ना हे सगळे तरेचे जे प्रश्न आसा हे हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो तेन्ना म्हाका मेळटले. मागीर तेजे नंतर तांकां कितें आसा, कित्याक पळय कशें आसा ते खंय आउट करप हें म्हाजे हितूंत ना, कित्याक म्हाका कितें येयलें कितें ना अशें खूब कितें कितें जालें, पण तें हांवें केन्नाच आउट करूंक ना आनी केन्नाच तुमकां मिडियाक सोशल मिडियाचेर हें केन्नाच घालूंक ना. सो म्हाजें एकूच हें आसा की हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो, आमच्या पार्टी ऑफिसान वयतलो तेन्ना पार्टी ऑफिसान हांव तेज्या बाबतींत उलयतलो, कितें आसा प्रश्न ते जाणून घेतलो, बाकीच्यांक कोणाकूय पार्टी ऑफिसान हें करपाचें आसा पण आनी एक सांग म्हाका, आतां तूं इतलें उलयता जाल्यार जे मनोजान इतले आपणाच्या फेसबूक पोस्टार पोस्ट घातले, ते हेंची नांवां घेतली तेंची नांवां घेतली, हे ते एंटी पार्टी एक्टिविटीज वो आनी कितें फुफुजां करता, पळय तेजें बा. सो हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन ऑल दोज थिंग्स?
पळय कितें आसा हे जो कितें आसा तो फूल कॉन्स्टिट्युशनान आसा आयज कोणान कितें एलिगेशन घातलें कितें ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना अरे पण हें सारकें पार्टी- सत्य हो, खोटी हो. हें कितें आसा हें क्लियरिफाय जे करपाक जाय वॉट एवर क्लियरिफाय करपाक जाय ते पार्टी ऑफिसान पण इट इज ओपन पब्लीक न्हू सर हांव पार्टीचें ना विचारता. पण कशें आसा आमच्या जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान कितें आसा हे कॉन्स्टिट्युशनान चलतलें. ओपन पब्लीक करता ओपन पब्लीक करता आनी कॉन्स्टिट्युशन ते आतां तेजेर हांव कमेंट करपाक शकना ते हांव तुमी अनेक प्रश्न तेंचे- आसा. ओपनली नाव घेता मरे, जुलियस ओपन आल्मेदा तुमचो पंच वांगडी तेका काढलो आणि तुम्ही त्यांच्या वांगडा दिसले म्हणून तुम्ही अँटी पार्टी ऍक्टिव्हिटी केली असो आरोप आशिल्लो जाल्यार आता तुम्ही जुलियस आल्मेदा वांगडा आसा काय तुमच्या पार्टी वांगडा आसा पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेच्या फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगल्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हें फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता आतां जो प्रश्न तुवें केला त्या प्रश्नाकूय हांव जाप दिता कारण कितें आसा कित्याक जेन्ना आमच्या मतदारसंघात म्हाका निवडून दिता अंडर कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आमी वोट घेतलेलो आसा ह्या विधानसभेन जेन्ना विधानसभेन हांव येयलो तेन्ना वोट घेतला आयज कोणूय नागरीक जेन्ना आमकां कितेंय कामाक लागून कितेंय तेंचे वॉलंटरिली कामाक लागून येता तेन्ना आमी तेंची जाप जी आसा ती जावं तांकां कितें हेल्प करपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय ते आमी करपाक जाय ही आमच्यांनी वोट घेतली आसा रायट टू इक्वेलिटी हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा रायट टू आनी अनटचेबिलिटी जावं एबोल्युशन ऑफ अनटचेबिलिटी हें ऑलरेडी केल्लें अनटचेबिलिटी असो कांय प्रयास ना सो हें हांव तुमकां क्लियर सांगता की जेन्ना जेन्ना कोणीय समज अशें हेल्पाक येता आयज कितलेशे जाण गोंयकार आमचे कडेन येता सपोर्टाक जावं हेल्पाक येता तेन्ना आमी ते तांकां हेल्प करपाक ओके आनी एक सीईसीची मीटिंग मनोज- अटेंड केली ना इतली तुवें सीईसीची मीटिंग अटेंड केली ना आनी आतां सांगतो आपण ऑफिसान वयतलो म्हणून जाल्यार तूं ऑफिसान केन्ना वयतलो कितें आसा पळय हांव एकूच सांगता जेन्ना हांव निवडून आयलो येवच्या पयलू पासून खंयच्योय मिटिंग्यो ज्यो आसा ह्यो मिटिंग्यो हांवें सगल्यो अटेंड केल्ल्यो आसा तशेंच तेच्या पयलू आमच्या एज अ लेजिस्लेटर जो म्हाजो प्रायमरी फोकस जो आसा तो लेजिस्लेटर म्हणून आसा तुमी मुद्दम हिस्ट्री काडून पळया विरेश बोरकर खंयच्याय कमिटीच्यो ह्यो जितल्योय कमिटी आसा ह्या कमिटींक एबसंट कितले फावटी आसा काय तो मुद्दम हिस्ट्री काडा मुद्दम तुमी पळया कोण आमदार थोडे जाण येयत ना ते आसत ना पण हांव त्या प्रत्येक जे हेका मिटिंगी ज्यो आसता बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटिंग अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांव त्या प्रत्येक मिटिंगेक वयता तशेंच विधानसभेन तुमी पळया खंयचें विधानसभा सेशन हांवें खंय सोडून गेल्लो आसा जावं कितें गेल्लो आसा हें तुमी पळया माझी ड्युटी जी कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती कॉन्स्टिट्युन्सीची ड्युटी हांवें त्याच पद्दतीन निभयल्ली आसा जितली कामां आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन ती हांवें कामां केल्ली आसा आनी फुडें कामां आसा तीय करता तशेंच जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीचें रिप्रेझेंटेशन आसा त्या टायमार हांवें गेलो वॉट एवर कितें ना तें क्लियरिफिकेशन सगळें हांवें दिल्लें आसा सो हें कितें आसा तें हांव पार्टी ऑफिसान वयतलो आनी तें मागीर क्लियरिफिकेशन विरेश एक सांग पळय म्हाका तूं इतलें उलयता तुवें कमिटीचे मिटींग अटेंड केल्या असेंब्लीन केल्या तुका खबर आहा तुज्या जो फॉर्मर प्रेसिडेंट आहा ताणें सांगलेलें ही हॅज स्पोकन अबाउट युअर परफॉर्मन्स इशू इन असेंब्ली तुज्या परफॉर्मन्स लेवल देवाला विजयाक प्रेस केलो आनी तूं मिटिंगेक अटेंड केला तूं असेंब्ली अटेंड केला म्हणून उलयता सो हाव डू रिएक्ट ऑन दीस पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा आनी तुज्या आमदार तुज्या प्रेसिडेंटाक खबर ना मरे? आनी ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव सानंद्रे मतदारसंघान इलेक्ट जावन येयल्लो आसा लोकांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा समज दॅट इज अप टू द पीपल हांव सांगपाक शकना People, president ना, आसा. फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना कोणी कितें public- आता तुवें सांगला काळजातल्या मनशान रिएक्ट केला न्हू. तुज्या काळजांतलो मनीस सांगता. काळजातल्या मनशान रिएक्ट केला न्हू. ना, हांव एक सांगता काळजातल्या मनशाचे मरे वायट काळजां लोक विजयाक आसता. दोतोर. आनी वायट समज हांव उलयलो जाल्यार इतले दीस खूब कितें कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजेर रिएक्शन दिवं ना तुमकां खबर आसतलें आनी हें जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान सो वचून तुमचे कितले एलिगेशन केला सगळे फोटी पळय काय ना हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना पण जे पार्टी केल्या पार्टीचे कमिटी मेंबरान केला सीईसीन केला एक्स तुमच्या Office bearer केला सो सगळे एलिगेशन फेक ऑर ट्रू पळय तें जें कितें आसा पळय तें पार्टी ऑफिसान वयतकूच कळटलें केन्ना सांगतालो तूं म्हाका कितें येयला तेजेर हांव केन्ना वयता? बरें, आतां तूं कोणाक सांगतालो पार्टी? ते पॉयंट मांडले म्हणटकूच म्हाका कळलें की बाबा एटेंडन्स जाला ते. तेंच्यांनी पब्लीक डॉमिनान तुमचें नाव घेवन आयला की बाबा तुम्ही खंयची मिटींग अटेंड करिना जाल्यार काही मडगांव मिटींग जाली थंय एंटी पार्टी एक्टिव्हिटीज जाली तुम्ही Chaired by you. ओव्हर करपाक ट्राय केले हे सगळें पब्लीक डॉमिनान आसा आनी तेंच्यांनी उलयला
प्रेसान उलयला जेन्ना प्रेसान उलयला जाल्यार हे फोटींग काय खरें पळय हें तुमकां सांगता कित्याक पळय पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा पळय कॉन्स्टिट्युशन म्हटल्यार तो बायबल ती गीता परत ते पुराण हें आमी पळयता फाल्यां कोण खंय कितें उलयता कितें ना हें तेंचेर आसा तें फुडलें हें आसा पण हें जितलें आसा पळय तें पार्टीचें जेन्ना ऑफीस आसा ऑफिसान वयतलो ते पार्टीचे ऑफिस बेरर आसा तेंचे कडेन अपॉइंटमेंट घेता तेंकाय विचारता आनी बाकीचे कोण आसा तेंकाय विचारता हांव तुमकां टायम आनी डेट हांव जेन्ना वयतलो आनी मागीर तेंकां ही सांगता गोष्ट मनोजा कडेन तुज्या फोनार उलोवप जाला जावं लास्ट केन्ना उलोवप जाल्लें मनोज पळय हें सगळें जें आसा पळय प्रश्न आसा पळय हांव थंय गेल्या शिवाय तुमकां बेश्टो ना, तितलेंच सांगू मनोजाकडे लास्ट केन्ना उलयलो? लास्ट 3 महिने पार्टी बंद करपाच्या वेळार कितें विचार चलतालो पळय हेकाच लागून तुमी असेंब्लीन हेकाच लागून हांव तुमकां एकूच सांगता की तुम्ही आता म्हाका प्रश्न करतले हांव परत तेच सांगतलो सो म्हाका एकूच जाय की आमचे जेन्ना मिटींग मनोजाक परत पार्टी प्रेसिडेंटशीप घे म्हणून रिक्वेस्ट करतलो पळय हांव एकटो सांगपाक कोण न्हू कित्याक सगळे जे पार्टी ऑफिस बेरर्स आसा कॉन्स्टिट्युशनान सगळे कमिटीज आसा जो बाकीचे फाउंडर मेंबर्स आसा अशे खूब तरेचे कॉन्स्टिट्युशन बरयल्ले आसा हे सगळे जे आसा ऑफिसान ओपिनियन कितें पळय पर्सनल माझे ओपिनियन इतलेंच आसा की कितें जाता तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय आनी डेमोक्रेटीक वेन हे फुडें चलपाक जाय रिक्वेस्ट करतलो परतो येवचो म्हणून म्हाजो पर्सनल हें तुमकां सांगलो हांवें तुका मनोज काका कितें आसा तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय कॉन्स्टिट्युशनल वेन जावपाक जाय आनी ते कॉन्स्टिट्युशन फाल्यां जर वोटींग जायत कमिटीन की मनोजाक परत रिटर्न हाडपाचें तितून तुमचें वोटींग ताका परत हाडपाक आसतलें काय नाका हाडपाक आसतलें पळय कॉन्स्टिट्युशनाचे तुवें हें आसा पळय ते आमी ऑफिसान वचोवलें हांगा आतां प्रेस मिडिया ते तुमी आनी बोलतात कितें विरेश घालता आनी एक सांग जुलियसान एंटी पार्टी एक्टिविटीज केल्ल्यो तुज्या हिसपान पळय लुसियन बा कितें रॉंग केलें हो पळय बसला लुसियन रॉंग केला जाल्यार तो एंटी पार्टी एक्टिविटी जालो हो पळय बसला पळय जावं तेका काडटा आसतना तुका कन्सर्न केल्लो कितें दोगांयनी एंटी पार्टी एक्टिविटीज बा कितें केल्या हांव दोगांयनी एक सांगता की इंटरनल डेमोक्रेसी अंडर खूब कितें कितें जाता खूब जाणांचे दुसऱ्यांचेय जाता सगळ्यांचे ते आसतात पण हांव तेजेर कितें क्लेरिफिकेशन आसा ते पार्टीच्या हितून वचून म्हाका क्लेरिफिकेशन दिवपाक जाय तेजेर आनी कितें म्हणून कमेंट अरे तू दी रे तिका नो डाऊट तू तुमच्या पार्टीन पूण भायल्यान ताणें पब्लिकली सांगला न्हू तुमच्या हितून येता ताणें पोस्ट घातल्या तुज्या ऑफिसाक तुका सांगलेलें म्हणजे तेजी सांगात सोड म्हणून ना ते केल्लें तुका सांगलेलें कितें आसा पळय हांवें तेजेरूय वॉट एवर रिप्लायज म्हाजी सायडची आसा ती हांवें दिल्ली आसा सो अपार्ट फ्रॉम दॅट आनी कितें आसा जाल्यार हांव थंय वचोन आमची बसका घेवन पॉलिटिकल टायमार मेळटलो काय क्लॉक टायमार ताका दोन्ही टायम धरा तुम्ही पॉलिटिकल आसात आनी क्लॉक टायम दोन्ही आसता सगळे ब्लॉक आसा पळय ब्लॉक आसा ते डिझॉल्व केल्या हय. सो इवन तुमचो सांगात रेडो सुद्धा ब्लॉक डिझॉल्व मागीर जाल्यार सारकें एक ब्लॉका लागून सगळे जाला ना म्हणटा कितें आसा जाणा मरे हांव सद्याक नाचलो गोंयान हांव गोंयच्या भायर आसलो आतां येवन म्हाका ऑफिसान वचोन उलोवचें पडटलें कितें जाल्यार कित्याक लागून हें केलां आनी हांव सीईसी मिटिंगेकूय नासलो सो आय कांट टेल हे सीईसी जे मेंबर आसले जो ऑफिस बेरर आसले दे कॅन गिव अ प्रॉपर क्लॅरिफिकेशन सांगलें हितून एकूच कळटा की आतापर्यंत जे घडलां तेजेर तुजे कडेन कांयच नॉलेज ना तूं कांयच नॉलेज तुका आख्खे गोंयचे खबर आसता पार्टीचे खबर ना ते तुमचे मिटींग तितले दिसले जाल्यार ते कांयच नको पळय कशें आसा ना आतां पीस पोस्ट केलें. आतां कशें आसा मरे घरांतल्यो खबरी मरे भायर घालप आसना सो ते आतां तेणी तुका विकून दिलो मरे तूं कांय वचून दिना. आता ज्या तरेन हांवें तुमकां कितें सांगलें की घरान जेन्ना आमी वयतले तेन्ना हांव घरान उलयतलो कितें आसा ते प्रश्न आसा ते वयर सकयल कितें आसा ते तेय म्हणटले हांवूय म्हणटलो घरान आतां वयतलो म्हणटा पूण घराक ऑलरेडी उजो लागलो पावोवपाकूय ना तूं तुमचो ब्लॉग सांजांद्रे ब्लॉग तुजे कडेन उलयला कित्याक तेंच्यांनी फाटी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन खूब आरोप केल्ले तुजे कडेन डिस्कस केला कितें पळय थोडे म्हाका आमचे जे हे आसा ब्लॉकाचे आसा ते म्हाजे कडेन उलयल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न म्हाजे कडेनूय मांडले खुबशे तांकां प्रश्न दितले जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कमिटी आसा तेंचे सो तेंच्यांनी म्हाजे कडेन मांडलेले सो हांवें म्हाका कितें खबर आसा तें हांवें सांगलें विरेश आनी एक विशय कितें आला आनी एक कितें आयकलां तूं इंग्लंडाक वचोन UK वचोन सगळें चेंज जालें तुमी एक सगळें चेंज जालें तुजो विशय पळय तुमी आतां एक आनी तुमच्या काँग्रेसीन वचपाचें ते स्पेक्युलेशन UK वचोन हो एक तें सारको बरो प्रश्न केला अफवा घालता आनी कितें कितें जाता हांव काँग्रेसीन वयतलो हांव आनी खंय वयतलो अशें तशें जाता अशें कांयच ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वांगडा जे आमी स्थापीत केल्ली आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें व्हरपाक जाय गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या हिता खातीर आमकां खबर आसा काँग्रेस कशी आसा BJP कशी आसा हें सगळें आमकां खबर आसा सो हेजेर हांव आनी प्रश्न
तुमी ज्या तरेन सांगलेलें आसा हांवें प्रत्येक जाणांक जाता तितले प्रमाणान म्हाजे प्रश्न तुमचे आन्सर केल्ले आसा पण एकूच तुमकां सांगता की गोंय हें उरपाक जाय गोंय राखपाक जाय नाल्यार आमी एकजूटपणान हें काम करचें पडटलें आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा हे विशय आमी हायलायट करूंक जाय आयज 39A सारको जो ज्वलंत विशय आसा हो ज्वलंत विशय गांवांनी व्हरपाचो प्रयास आनी जो लोकांक मेळपाचो आनी लोकांक घेवन आमी हे जे नाका जाल्ले जेंच्यांनी एमेंडमेंट हाडल्या कायदे हाडलेले आसा हे भायर मारपाचो प्रयत्न जो आसा आमी करता तुझ्या मनशांनी तुका हायलायट केला तू आमकां दुसरा सांगता तू तुझ्या सांगनात ना कांय फुडल्याचे इलेक्शन येता त्या इलेक्शनात तू आरजेपी पक्षांतल्यान इलेक्शन लढयतलो काय दुसऱ्या हय डेफिनेटली आरजीपी पक्ष हो आमचो पक्ष आसा आमी सगळे एकजूट रावन आरजीपी पक्षाद्वारे एकटे रावन आमी काम करतले आनी फुडें 2027 इलेक्शन लढतले पळय हांवें आतां तुमकां आन्सर दिलो अध्यक्ष पदाचे ते कितें आसा ते इलेक्शनाचे हेजेर जावंक शकता हांव तेजेर सांगपाक शकना आनी थँक्यू मातसो पकडा पळय हांव तुमकां एकूच सांगता जें कितें हें आसा पार्टी तू कोणी तेजे वयर तुमकां हें आसा ते आफ्टर सेकंड ब्रिफींग जे आसा ती तुमकां दितलो आनी 39A सायड इफेक्ट म्हणून तो 39A सायड इफेक्ट कितें पळय 39A सायड इफेक्ट तुमी पळयता आयज गोंयांत 39A सायड इफेक्ट तुमी पळयता आयज गोंयांत कितें पद्दतीन न्ही कामां चालू आसा एक लागून गोंय काबार जाता हो सायड इफेक्ट तुझ्या पार्टीक लागला सायड इफेक्ट आतां पळय तें हांव सांगपाक शकना हांवें कितें आसा तें म्हाजें सांगलेलें आसा जुलियस आल्मेडा हा पळय तुमचो तो हिंदूच्या अगेन्स्ट रिलिजन एक सेंटिमेंट हट करता म्हणून तुमच्याच पक्षान एक हे केला ते सीएम स्टेटमेंट केलं तेजेर तुजें कितें म्हणणें पळय सीएमाचो कितें स्टेटमेंट आसा हो सीएमाक खबर आसतलो आनी तुमी पळयता आसतले सद्याक कोण कोण गोंयांत हाडटा कोण कितें स्टेटमेंटां दिवपाक हाडटा ते स्टेटमेंट दिता गोंयांत मागीर जो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता जो आमचो पीस जो आसा तो पीस पिड्यार जाता सो अशे खुबशे प्रयत्न हे करूंक सोदता अशें तरी म्हाका दिसता जुलियसान पोस्ट घातलो सो तेजेर तुजें कितें म्हणणें पळय कशें आसा आतां खूब जाण खूब कितें कितें म्हणटा हांव तेजेर तुमकां रिएक्शन दिवंक शकना कित्याक प्रत्येक जाणांचे कितें कितें आपणाचे तुझ्या वांगडा भोवपी कम्युनल हेट्रेड सपोज करता हांव एक सांगता कम्युनल हेट्रेड कोण कोण करता म्हणटा पळय हे जे आसा ते पार्टीचे हितून बसना आनी पार्टीचे आमच्या जो कॉन्स्टिट्यूशन आसा तितूनय बसना आतां फॉर एक्झाम्पल तुमी आतां एक प्रश्न करता आतां पार्टीचे मेंबरूच ना जाल्यार तेजेर आमकां प्रश्न आसा कित्याक थँक्यू सगळे बरें आसा सगळे कूल आसा तुझे काळजा ना म्हटलं ताका लागून म्हणटा सगळे बरें आसा म्हटलें मरे तुमकां थँक्यू थँक्यू